गोंयकारांची वळख म्हळ्यार शेती। शेती करून लोक पोटा भरतात। सरकारही किसान शक्ती उर्बा दिता, पण बांबोळे कुर्का वाठारात वेगळीच गजाल दिश्टी पडटा। कुर्का वाठारातली मानशेची स्लुइस गेट उक्तीच दवरिल्ल्यान लोकांची शेतां बुडटात। मामलेदाराक कागाळी करूनय ताची आडनदर चल्ल्या। पळयात विन्सन रोजारियोचो रिपोर्ट। आतां आमी आहा पळय ते कुडका मानशेर, आनी एक कुडकान एकूच माणूस आहा तुमकां सांगला ते बरोबर। आनी एक माणसाची पळय हालत इतली पिड्ड्यार करून उडयल्या। हिंगा माणूस कोण पावणे काडटा पळय तेणें, आतां हेजेर कोणाचो आशिर्वाद आहा, कोणाचे बेसांव आहा तें आमकां खबर ना, पूण हिंगा कळटा कशीं शेतां हिंगा पाड घालता पळय ते। आनी हिंगचे शेतकार, आनी हांवूय एक हिंगचो लोकल शेतकार हेजे, सो हिंगा शेतकार सदांच हें जाता, स्वप्न येता आमकां ह्या वर्सा शेत रोवपाक मेळत फुडल्या वर्सा। पूण हिंगा हो मानशेकार आहा तो हिंगा शेतां पळय अशीं माणूस ओपन सांडून बुडोवन घालता, आनी हेका हिंचातलो कोणूच ना। आनी हिंगा आतां अशें आयकोंक येयलां, हिंगा मानशेची पळय एडॉक कमिटी आहा तेण लागून मामलेदाराक कंप्लेन केले, तो अशें कोत्ता म्हणून हिंगा हें गेट ओपन सांडटा, तेजी मानशेचीं दारां ओपन सांडटा, पूण आजून पासून तेजेर कोणेच एक्शन घेवंक ना। आनी हे आतां एक्शन कित्याक घेयना? आनी एके सायडीक आमचो सरकार सांगता शेतां रोया, एग्रीकल्चर इम्प्रूव करा, एग्रीकल्चर प्रमोट करा, आनी वचले म्हाका दिसता मानशेकार तर गोंयांत एक 10 जाण मेवत, ही अशीं शेतां हिंगची वयर सरतलीं। हिंगा आतां आमकां अशेंय कळोन येयलां, मामलेदारान तालाट्या कडेन रिपोर्ट मागलो, आनी हिंगा तालाटी रिपोर्ट नील म्हणून दिता। म्हणजे हिंगा हें अशें कशें कोण बुडयना जायना हिंगा अशें म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन कमिटी कडच्यान मेवलां, तालाटी रिपोर्ट नील म्हणून दिता म्हणून। आनी ही तुमी पळयात आतां हिंगा कितलीं शेतां आहा, आनी ही पळय हिंगा अशींच ही बुडयता ती कशीं ती पळय। उदक आतां खंय सोडया खंय पावलां तें पळयात तुमी। सो ही तुमी आतां पळयात हिंगा ही इतलीं शेतां, ही आख्खी आतां ते मानशे कडेन सोडया, ही आख्खी ओवर 200 शेतां हिंगा। ही आख्खी आतां सगळीं शेतां पाड घालून दवरलेली आहा, ही आतां मानशेकारांनी, ते माणूस कोण पळय ऑप्शनां काडटा पळय तेणी, ही आतां हिंगा अशींच हें करून दवरलेली आहा, ही बुडोवन दवरलेली आहा। आनी आतां वयल्यान ते अशें म्हणटा जाय ती शेतां कोण रोयना। आनी हें पळय उदक भायर वचना जावपाक हिंगा कशें फोये लावन दवरलां तें पळय। सो आतां लो टायड जाली म्हणटच हिंगा आनी उदक आनी भायर वचपाचें न्हय। पळय सामकें ते भाशेन दोरयेक बांदून दवरलेलें आहा। ही फकत मातशी सुकी उरली। आतां हिंगा लागून पळय तेणें पळय उदक पावलां हें आयज, आनी हो आतां बांद म्हणटा पळय तो नाल्लांचो, हो बांद क्रॉस करून पळय हे सायडीक लागून उदक पावलां आनी हें सगळीं। गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।